आयज हांगासर श्री कृष्ण देवालय केळबाय कुर्डी हांगसर हे देवाचो नवो वर्धापन दीस. हांव संतोष केरकर, अध्यक्ष ह्या देवालयाचो. तशेंच आमच्या वांगडा आसात सेक्रेटरी दाकू, मातशे सेक्रेटरी आसा, गौरीश आसा, बाकीचे आमचे पदाधिकारी आसात. गेलीं अशीं कितलींशीं वर्सां हांगसर श्री कृष्णाचो वर्धापन जाता, पूण आमी खास करून जेन्ना ही मुर्ती हांगा स्थापन केल्ली ती हे 9वें वर्स, आनी त्याच दिसा पासून त्या फर्स्ट वर्सा पासून आमी हे इको फ्रेंडली अशे वेगवेगळे हे करतात, हांगचे डेकोरेशन करतात. आनी खास करून ही सगळी डेकोरेशन करपाक आमचे सगळे तरुण आसात ते आपले खर्चान हे सगळें करतात. आनी कमीच कमी सादारण 1 म्हयनो जालो हें डेकोरेशन तुमी पळयता आसतलें. आनी हेका उत्सुकसो असो आमकां प्रतिसाद मेळटा. खूब अशे वेगळे वेगळे वाठाराचे वेगळे वेगळे गांवचे लोक येतात आनी सगळ्यांक आमकां सगळ्या ह्या आमच्या ल्हान भुरग्यांनी हे सगळी तोखणाय करतात. आनी अशें चालूच गेल्लेंच आसा आमचें. ही जी इको फ्रेंडली डेकोरेशन आसा पळय, म्हणजे भुरग्यांची डेडिकेशन, टीम वर्क आनी खूब युनिकशें डेकोरेशन करता ते. म्हणजे रानांतले कितें तरी वेगवेगळेशे आयटम हाडून आनी अशे गांवचे लोक एक जावन म्हणजे अशें भेदभाव काय ना, म्हणजे तेंचे दाखोवपाचें काय ना. आनी तूं वेगळे तरेकेन एक युनिकशें डेकोरेशन ते करता. म्हणजे पयलीं आमी पळयताले की चवथीकूच अशा पद्दतीचे रानां, आतां सध्या तुमी हांगा जाल्यार रानां वचून हे सगळें सामान हाडटा. म्हणजे रातभर ते डेकोरेशन करता. 2-3 दिसांचे तेंकडे रातभर ते रावन तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव दाकू बाबुराय कुर्डीकर. हांव श्री कृष्ण देवालय समितीचो सेक्रेटरी म्हणून म्हाजे कडेन जबाबदारी आसा. तुमचें नांव कितें? गौरीश केरकर. तर आयज आमचो 9वो वर्धापन दीस आयज आनी फाल्यां असो 2 दिसाचो महोत्सव आमी मोठ्या उमेदीन असो मनयतात. तुमकां खबर आसतलें जेन्ना तुमी हांगसर आयले आनी हे सगळो देखावो पळयलो, एक मन सामकें भरून गेल्ल्या भशेन जाता. आनी एक सांगपाक म्हाका खूब उमेद भोगता की हे जे आतां आमकां जो देखावो दिसता पळय न्ही, ते सकाळीं 5-5:30 मेरेन हे कंप्लीट जावन आशिल्लें. पूण अशी एक आमच्या श्रीहरीची श्री कृष्णाची अशी एक हें आसा, शक्ती आसा की जायनाशिल्लें काम हांगसर जावन जाता. आनी असो आमकां 9वें वर्स हें असो आमचो अनुभव सगळे हेजो. आनी हितून खऱ्यांनीच ती सगळे जे आमचे भुरगे आसा, चडान चड हांव अशें म्हणटा की जे आमचे युवा जे भुरगे आसा पळय ते इतले मन लावन हांगसर हे देखाव्यान करपा खातीर सामके तळमळटात. रातीचे दीस अशे करून हो देखावो ते सामके साकार करता. आनी त्या खातीर खऱ्यांनीच हांव देवा कडेन मागता की आमच्या सगळे तरणाटे भुरग्यांक आनी हे करचे. आनी ही आमची सनातन संस्कृती जी आसा पळय ती जपून दवरपाचें काम आयचे तरणाटे भुरगे करता. आनी देवान ती अशीच सद्बुद्धी दिवची आनी अशीच शक्ती तांकां दिवची. हे डेकोरेशन करपाक जो आमचो पाठिंबो आसा तो सदांच तो आमची परत व्हडले आसा तुमचे भरपूर पाठिंबो आसता. ताका लागून हे आमी अशी डेकोरेशन करूंक शकता. ओके, आमी सातत्यान पळयताले तुमी हांगासर सामके रातभर काम करताले, तुकाय पळयताले. सो कशा पद्दतीचो एक्सपिरियन्स मेळटा हे काम करपा खातीर? एक्सपिरियन्स म्हणल्यार आतां 9 वर्सां जालीं आमकां आमचे जे आमचे सारके म्हाजे सारके तांकां बरो एक्सपिरियन्स मेळ्ळा. आनी ही 9 वर्सां अशीच डेकोरेशन करपाक जे पाठिंबो लागता तो भुरग्याचोच लागता आनी आमचे परस व्हडल्याचो लागता. आनी ताका लागून हें खंय तरी अशें घडोवन येता की पोरू केलें तेजे परस नेक्स्ट इयर अशें जाता की चड बरें जातलें. पूण कितें केलां हें? अंदू हें आसा तें हनुमानचो पर्वत घेवन येता जेन्ना मेघनाथ लक्ष्मणाचेर घात करता आनी ताका लागून खंय तरी ताका संजीवनी बुटी जाय पडटा तेजें जिवन वाचपाक लागून. ताका लागून खंय तरी हनुमान मागीर खंय तरी ती संजीवनी हाडपाक वयता आनी ताका जी मेळना कारणान तो सगळो पर्वतूच घेवन येता आनी तेजी खंय तरी थीम आमी घेवन गेल्ले आसा.
धर्मताळ